बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असू. प्रीतीच्या भावा भिणानो, आज पवित्र सभा एका व्हड भाग्यवंत रॉक साक्ष्याची परब करता. आम्ही जाणव भाग्यवंत लॉरेन्स वो एक प्रधान सेवक डिकन आणि ताचो खेरीत वावर म्हटल्यार सेवा आणि आणि प्रवचन शुभ वर्तमान परगटप आणि सेवा करप पवित्र सभेंत वो ताचो वावर आसलो. तर आणि वो वावर ताणें जबाबदारीन एक भाशेन पाळलो. आपली जबाबदारी पवित्र सभेंत ताणें शार्ती पावयली आणि हें करता आसतना ताका हें मरण फावो जालें. तर आज ताची परब संभ्रमताना आज आमचे फिरकोचेंत आमी ह्या आमच्या बाबा पासत आंतोन लॉरेन्स हाचे पासत मागता. ताका हेंच नांव आसलें ह्या भाग्यवंताचें. ताका आज वरस भरता मरून गेल्यार. तर ताका सासनाचें सूख देवान ताका आपले वेगींत घेवंक आनी ताच्या मरणान दुखी जाल्ल्या ताच्या घरकान्नी तिच्या भुरग्यांक तेगाय भुरग्यांक आनी यार लागशिल्ल्यांक घरच्यांक भावांक यार घरचीं आसात भाव भयण्यो सोयरीं आसात तांकांय बुजवण घोटाय मागुया. त्याच बरोबर आख्या संवसाराक आमी पळयता साबार लोक मरून वेता ह्या दिसांनी हे नवे पिडेक लागून आनी दुसरे पिडा सोसून ओपसोयेक जावन बुट्टेन बुकेन मागुया सगळ्यांक पासत देवान तांकां सासनाचें सूख तांच्या घरच्यांक धीर घोटाय आनी पिडेंत आसा पळय तांकांय आपले पिडेचेर जोयत व्हरूंक तांकांय बोर्ड मागुया. तांची सेवा करतात तांचेय पासत मागुया. दोतोर नर्सी घरची उन्हाळ्याच्या दिसा भगवंत वर्षाच्या पयली सुमया जी कोण जल्माचो दीस समरपता तांचेय पासत मागुया. जांकां नांव आसा लॉरेन्स म्हणून तांचेय पासत मागुया. सगळीं आमची मागणी ही आमची विसाची भेट देवाक मारता तशी दिसां आमी ओटकून घेवया आमची पाक आनी खाती कांय देवाची पाक आनी बोगसणें मागया. हांव बातकी सदार देवा आनी तुमकां बाबा घेवन म्हजो गुन्या चालून सांगता मनान शिकून मनान विचारून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायती पाकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो म्हजो खूब गोड अपराध ह्या पासो भगवंत सदां सांगपाक मागीर सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस बरा देवा विनंती करप म्हूण प्रार्थना. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करू आमची पातकां भोगसून आमकां सासनांच्या जिवितांत पावू. सोमया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमया काकलूत कर. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळ्यांचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रोग साक्ष्याचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आनी भाग्यवंत लॉरेन्साच्या पावलांनी चलूंक मोगान आपली सेवा करून आपलें जिवीत
आपलो वावर कोवीद सभे पासत आपल्या कुटुंबा पासत भेटयल्ल्या आमच्या आंतोन लॉरेन्स ह्या आमच्या बाबाक सास्तांचें सुख फावो कर म्हूण आमी खतखत्यान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. बागियोन पावलून कोरितकारांक बोयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचप. बा भयणा न्हू, हांव तुमकां सांगूंक सोदता ते हें, जो थोडे वोंपता तो थोडे लुंवता आनी जो चड वोंपता तो चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलें तें जण एकल्यान दिवचें, तोण वांकडे करून व दिवचें सोदतना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांस्त्या तोंडान दिता ताचोच देव मोग कोत्ता. तर तुमकां सगळीं देणी उपोद दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटच दयाल कर्ण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितें हें आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बल्यांक दिलें, ताचें प्रमाणीकपण सासनांक तोखता. जो वोपेक बी ताका पासून खाण जेवन दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमचें प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, दया करून आनी उश्णेन दिता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ताची आज्ञा सोतोसान पाळटा तो मनीस बागी. तांची सोसोद प्रितुमेचेर बोलीश जायत वयतली, प्रमाणीक मनशाची सोसोद सुदो. आमचो जबाब, दया करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णेन दिता, प्रमाणीकपण तो आपलो दंदो चलयता. बरो मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास तोखतलो नितेकालीन. आमचो जबाब, दया करून उश्णेन दिता तो मनीस बागी. नीर बागांची खबर पावत म्हूण ताका हुस्को ना, तो आपलें कालीज घोट दवरता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें घट्टन जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो. आमचो जबाब, दया करून आनी उश्णेन दिता तो मनीस बागी. सदोल हातान तो दुबल्यांक वांटा, ताचें बरेंपण टकतलें सदां काल, चड आनी चड मान ताका मेवतलो. आमचो जबाब, दया करून. उद्गार. स्वामी म्हणटा, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें,
हांव तुमकां सोच सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणेन म्हजो पाठलाव करचो, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आज हे परबे समयार भाग्यवंत लॉरेन्स ताचे जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी जायते फावटी आयकलां, आमी जायते फावटी नियाळलां. एक सेवक कसो आपली जबाबदारी पाळटा आसतना ताच्या आदल्या दिसा, ताच्या मोन्नाच्या आदल्या दिसा पाप साहेबाक जिवेशी मारलेलो पोप सिक्स्थस म्हणून, आनी उपरांत ताकाय वॉर्निंग दिल्लें, आनी त्या दिसांनी साबार क्रिस्तांवांक जिवेशी मारलोले पाद्री बिस्प, आनी जायते क्रिस्तांवांक धरुनूय व्हेल्ले. तर आकाय भागवंत लॉरेन्साकूय ते एक हुकूम घालतात, 3 दिसां भितर ताणेन पयस सभेची पळय गिरेस्त काय आसा ती हाडून सगळी दिवची म्हूण राजाक. आनी ह्या 3 दिसां भितर लॉरेन्स कितें करता, ताका असली जबाबदारी गरिबांची सेवा करपाची. 2 मुखेल कामां ताची, एक डिकन कसो, प्रवचन करप, देवाचें उतर परगटप, आनी गरिबांची सेवा करप. आनी तो सगळी गिरेस्तकाय ताच्या हातान आसली देखून तो आसलो कारबारी, तो सगळी गिरेस्तकाय काडून गरिबांक वांटा, गरजेवंतांक दिता. सगळी गिरेस्तकाय आसली पळय ती पवित्र सभेची थंयसर ताच्या हातान आसली पळय तितली. आनी उपरांत जेन्ना ताका पळय हे 3 दीस भरता आनी ताका सांगता ही गिरेस्तकाय हाड म्हूण सांगलोले, तो ह्या लोकांक घेवन वता, गरिबांक घेवन वता, आनी सांगता ही पळय ही आसा पवित्र सभेची गिरेस्तकाय. एके भाशेन हे वडील फटवल्ले काय जाता, ताका अपमान जाता, आनी ताका ते जिवेशी मारता, आनी कसो मारता तें आमी जाणा, ताका भाजून मारता कायलीचेर. तर बाबडी न्हू हें ताचें जिवीत पवित्र सभे पासत खर्चिल्लें, पवित्र सभेच्या वावराक आनी ताचे पासत वारोयिल्लें आपलें जिवीत. तर बाबडी न्हू आनी ह्याच पासत पवित्र सभे ताका व्हड मारतीर म्हूण लेखता आनी वो मान दिता की आमकांय ताची देख फावो जावची. देख गरज पडल्यार असले मरण पासून आमी सोसूंक पवित्र सभेचे सेवे खातीर, पवित्र सभेच्या वावरा खातीर देवा पासत उदीक करून, पूण इतलें आमकां करूंक पडना. पूण ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी दर दिसा पळय बरेंपण शिंपडायता, आमचे सेवेंतल्यान, आमच्या वावरांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान आजी जबाबदारी आमकां दिल्ली आसा ती पाळून, जावं आमच्या कुटुंबांनी एक बरो क्रिस्तांव कसो जिवन, पवित्र सभेंत एक बरो पवित्र सभेचो वांगडी कसो जिवन. आनी तें कोत्ता आसतना ल्हान ल्हान मारतीरपण पडटा, उतरां घोडे घरच्यांचींच, उतरां घोडेक शेजाऱ्यांचीं, उतरां घोडेक वेगवेगळ्या मनशांची, घोडेक वेळ दिवचो पडटा, घोडेक सोंसचें पडटा जायतें हें कोत्ता आसतना. तर ल्हान ल्हान मारतीरपण आमी भोगता. आयज आमी ह्या भावाचो उगडास करतना लॉरेन्स ताकाय आयज आयज ताच्या जल्माचो दीस, आनी हें नांव ताका आसलें ह्या भाग्यवंताचें. दुबा वेरेत ताणें ल्हान ल्हान वस्तूंनी आपली जबाबदारी पवित्र सभेंत जावं कुटुंबांत पयले सुवातेर, समाजांत, शेजाऱ्यां सभें, इश्टां सभें, घरच्यां सभें, आनी पवित्र सभेंतूय ताका पळय वावर आसलो तोय करूंक जबाबदारी तो पाळटालो. कारबार पळय ताच्या हातान आसलो इल्लोसो, तो भोव बरे भाशेन पाडूंक तो वावुरलो. सगलो आपलो तेंको, सगलें आपलें उदारपण ताणें वांटलें गोरजेवंतां सभें आनी पवित्र सभे सभें. तर बाबडी न्हू ह्या पासत आमी देवाक दिनवास जावं ताच्या जिविता पासत. जरी मरणान दूख जाता, दूख भोगता, तो आमकां मेळ ताचो मोग, ताचें आसणें, ताची सेवा, ताची उतर, ताचो आंसू आमकां दिसचो ना देखून
पूण देवा मुखार जे पळय देवान जेजून एक एक वपारीन सांगलें त्या विश्वासी चाकराक, तूं ल्हान वस्तूंनी जबाबदारेचो आनी विश्वासी जालोय देखून तुका व्हड व्हड वस्तू तुज्या हातान घालतल्यो, व्हड जबाबदारी तुज्या हातान घालतलो। आतां ये आनी तुज्या दोनयांच्या संतोशान खुशालकायेंत वांटो घे। हीं उतरां दुबावरीत देवाची ताका फावो जातलीच, ही आमकां सगळ्यांक खात्री आसा, आमी ताका वळखता। तर बाबडीनो आजच्या पयल्या भासपांत आमी साबार बरीं उतरां आयकल्यांत, जो आस्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता आनी देव ताका साबार देण्यांनी भरता। तर मागुया ही आमच्या भावा पासत आनी साबार लोक आनी हें हो वावर करता आसतना पासून घोडेक दुबावेरे ताका थोड्यांची उतरां आयकुची पडलीं, पूण ताणें पोरवा करूंक ना। एक मार्तीरपण कशें ल्हान कशें ताणें भेटयलें देवाक, तशेंच आमी जायते जाणां अशीं वावुरता। तर आमकांय आयच्या ह्या पोरबी दिसा बागयंत लॉरेंसाचे पोरबी दिसा आमकां घोडेक हें व्हड मार्तीरपण जीव दिवंक रगत वारूंक घोडेक गरज पडत ना जायत, पूण ल्हान ल्हान वस्तूंनी बाबाट सांबाळूंक बाबाट पुरगटूंक आनी बऱ्या कोरण्यांनी आमी देवाक मानतात असलीं जावंक। ह्या मिसान आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा घोटाय, ही आमच्या बाबाक सासणाचें सूख, सगळ्यां मेल्ल्यांक ताचे बरोबर सगळ्यां मेल्ल्यांक ह्या दिसांनी मरून गेल्यात पळय त्या लोकांक सासणाचें सूख मागुया, तांच्या कुटुंबांक धीर घोटाय भुजवण मागुया आनी आमकांय ओदीक बळ ओदीक सोसणिकाय ओदीक घोटाय देवा लागीं ह्या सगळ्या उदृश्टांक ह्या वायटांक फुडो करून जोयत जोडूंक, भावार्थ सांबाळूंक आमचो आनी दुसऱ्यांचोय, जिवीत सांबाळूंक आनी राखूंक, ओदीक करून गरजेवंतांचें गरिबांचें जे ओदीक कश्टवतात हे वस्त्या काळार। तर हीच आमची मागणी आयच्या दिसा देवा मुखार आमी घालुया। म्हज्या बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सर पदवेदारा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया। आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलोली जिविताची वाट आपली करून बागयंत लॉरेंस जमनींत वंपलोल्या गोवांच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोख साक्ष्याच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबा पीक दिवंक पावलो। ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं। आमचीं काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासण्याच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। लॉरेंस तुज्या रोग साक्ष्यान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली। हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकांय तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडायताय, देखून
सुर्गींच्या देवदूतां संगती आमी प्रितमेर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता। बापा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपले स्कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। भावार्थाचो गुट पोर गोटुया जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो। बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केला, देखून तुका आमी दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या भिस्म साहेबान, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आंतोन लॉरेन्स आची काकडूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो एक वरस पाटी तुवें आपोवन व्हेलोय, जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं। पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांचीय काकडूत कर, तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर, आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भागिवंत झुजे, भागिवंत धर्मदूतां, भागिवंत झुजेबाजा, भागिवंत लॉरेन्स, भागिवंत फ्रांसीस शावेर, भागिवंत झुजेबाज आनी सोर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकांय वांटो दी। एक दीस तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक। आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पातकां भुगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार। सर्वेस्परा
सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी। सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरमशान वंत्रेकतांव। तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दूरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक। सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं। एकामेकाक मोगान शांती दिवया। शांती। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची। आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती। शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी। सोमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळतली। आत्मीक कोमुन्यावाचे मागणे। मोगळा जेजू, भोव पवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता। सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मार्क्स रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांत तूं आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा। तुजे सोशिल्लो कोड सोरूं केदीच म्हाका निर्मू नाका। आमेन। जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा,
आमी आतांच घेतलेल्या प्रीती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेन्साच्या काळजा वरवीं आमचीय काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगोड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कोश्ट मरून मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. आनी असल्याच मनान असलेंच जिवीत जियेवंक वावुरतल्या आनी मरून गेल्ल्या ह्या आमच्या भाग्यवंत ह्या आमच्या बाबा आंतोन लॉरेन्सा पासतूय आमी मागता. ताकाय तुजे वेगेंत सास्तांचें सुख फावो कर म्हूण मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी एकामेकाच्या मोगान जियेवंक तुमकां धाडटा. जिविताच्या जिविताचो तुझे जिवीत म्हाका लाभो उजवाडाच्या उजवाडातून तुझो उजवाड म्हाका दाखो वाट चोऱ्याच्या सांगात्या